सुसेगाद दनपार पडोवणाऱ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयतां. आज फेब्रुवारीची 28 तारीख. एक दुखेस्त खबर. रेनबो वॉरियर हाचें बाय डायना तवारेस आज ह्या संवसारांतलें उतरलें. गोंयचें पर्यावरण राखपा खातीर बाय डायनान जायते झुजांत भाग घेतले. अदीक करून गोंयांत कोळसो नाका ह्या मुवमेंटान. मागता आमी ताच्या आत्म्याक शांती फावो म्हूण. 6 दिसां उपरांत सात आंद्रे मतदारसंघाचो आमदार विरेश बोरकर आनी रेव्होल्युशनरी गोवन पक्षाचो ताचो सांगाती तुषार गावस हाणें आपले फास्ट अँड टू डेथ सोंपयलो. हाचे आदीं गोंय सरकारा वतीन उत्तर गोंयचो कलेक्टर हाणें एक पत्रा विशीं कन्फर्म केलें की टावन आनी कंट्री प्लॅनिंग एक्ट सेक्शन 39 हाचे वेरी जी लँड कन्वर्जन्स सांत आंद्रे हांगा दिल्ली ती सगळी सस्पेंड केल्या म्हूण. हाचे आदीं गोंय सरकारा वतीन उत्तर गोंयचो कलेक्टर हाणें एक पत्रा विशीं कन्फर्म केलें की टावन आनी कंट्री प्लॅनिंग एक्ट सेक्शन 39 हाचे वेरी जी लँड कन्वर्जन्स सांत आंद्रे हांगा दिल्ली ती सगळी सस्पेंड केल्या म्हूण. I am very honored to have been called to be here to offer some food and some drink to Viresh and to Tushar. After 6 days of hunger strike, Viresh said hunger strike he has not done before. बेश्टे करीत ना हे हंगर स्ट्रायकार बसता. पूण आनी कांय नसलें करूंक जाता. He could not do anything. When you are at a desperate end, then he said Satyagraha. I will sit down and I will fast. So he has shown that he is ready to give his life for this cause, which will otherwise, if 39A continues, it can destroy not only San Andre constituency, but it can destroy whole of Goa. It is changing the face of Goa. It is making a mockery of Town Planning Act. Because whatever the Town Planning Act says, whatever zones are made, settlement zone, industrial zone, orchard, forest, natural cover, all the zones mean nothing if somebody who has the money wants to change it. That is 39A. You can go to the town planning office. You can say, I want to change what is orchard into settlement and build a big bungalow or a big 10-storied building, and you pay the money and it can be changed. It is called plot by plot conversion. Plot by plot conversion is not planning. Planning means when planners sit down and plan for the whole of Goa. They plan for the state. But 39A is making a total mockery of planning. And that is why 39A must go. आयज आमकां एक लेटर गावला. हांव मुद्दम पयलीं तुमकां सांगता, मागीर ब्रिफींग दितलो. एक आतां आमकां एक लेटर गावला जे चीफ टावन प्लॅनर जे आमी ऑफिसान गेल्ले त्या ऑफिसाच्यान एक आमकां लेटर गावला. आनी त्या लेटरान अशें बरयल्लें आसा की 39A अंतर्गत जितले सानांद्रे मतदारसंघात
जे प्रपोजल्स आसा ते सस्पेंड करता विथ इमिजिएट इफेक्ट म्हणून एज पर द लिस्ट. आणि आमची आखी लिस्ट ही आखी लिस्ट आमची एनेक्शर केल्या तेका. सो तो आमकां जो कलेक्टर आसा तो हे सगळे घेवन येयल्लो आणि तेणें आमकां सांगलेलें की तुमचे कितें आसा ते डिसिजन तुम्ही घ्या. हेच्या बद्दल आम्ही तेन्ना तेका सांगले की एका एनिमेशन काय हे करूंक ना. तेच्या मागीर तुमचे कडेन मिटींग घेतली, तुमचे कडेन उलयलो हे अशें आसा ते कशें कितें. मागीर आमी लिगल एडवायस म्हणून नॉर्मा मॅडम जी आसा आमची ती एक वेल नोन आदवोगात, तिका लिगल एडवायस म्हणून आता तिका मुद्दम रावल्ले आमी कितें ती सांगतात म्हणून. तिणें म्हटलं ओके आसा म्हणून. तशेंच आता तुमकां एक विचारपाचें आसा की आयज हे आमी मुवमेंट करून सगळे एकटे जावन हे केल्लें आसा. तुमकां कितें दिसता आतां हेजेर आमी आमचो जो उपोशण आसा जो आमी दवरलेलो आसा, जो आमचो स्ट्रायक दवरलेलो आसा, हेजेर तुमी सेटिस्फाय आसा हे स्ट्रायक हे करपाक बंद करपाक. बायलांक विचारता तुमकां कितें दिसता? बाकीचे बायलां म्हणा सही. तुमकां सगळ्यांक कितें दिसता? आसा बरें. आणि आमचे जल्मी मुकेश जल्मी वासू असं बरं. तुमचे कडेन वडू उलयला आता आमकां ते लेटर येयला. आता कलेक्टर येतलो तेका आमकां ओसी दिवपाक जाय आनी ते सांज मागून दी. ओके आसा बरें. हा हितून फक्त पांय शिरगांवचेच ना, 84,000 पांय शिरगांव, बट बाकीचे फूल सानांद्रे मतदारसंघाचे ना. पण मुवमेंट आमचो तुमच्या गावांतल्यान सुरवात जालो आनी तो फुडें गेलो. गोंयभरांतल्यान ते हे जाल्लो म्हणून तुमकां मुद्दम विचारलो. ओके. हांव मागता आमचे जितले आमदार आसा, जावं ते ऑपोजिशनाचे आसूं, जावं ते रुलिंगाचे आसूं, जावं ते खंयच्याय पक्षाचे आसूं, हे सगळे सोडून आमी एकजूट रितीन ह्या 39A विरुद्धान जेन्ना हे डिस्कशन येतले तेन्ना हो लढो दितले. आणि समज हे 39A ह्या विधानसभेन स्थगीत जायना, स्क्रॅप जायना, नाजाल्यार फुडल्या पावण्यार आमचो जो 39A विरुद्धान लढो आसा हो विधानसभेच्या भायर आता जसो ह्या आझाद मैदानाचेर आसा तेज्याकून खर रितीन हो लढो फुडें वयतलो. गोंया खातीर मोग आसा म्हणून सांगले. खुबशीं बायलां आमची बसून हांगा येतालीं, रडटालीं, दादले हांगा येवन रडटाले, कित्याक तेंकां म्हाज्याकून चड आमच्या गोंयची आपुलकी आसा, ह्या गोंयचो मोग आसा. आनी हो गोंयचो मोग जो आसा हो ह्या मुवमेंटांतल्यान आमकां आनीक दिसून येयलो. तरणाटे आसूं, जाणटे आसूं, जावं भुरगे आसूं, ह्या सगळ्यांचो मोग ह्या मुवमेंटांच्यान आमकां दिसून येयलो. हांव खरेंच हात जोडून ह्या सगळे जितले गोंयकार हांगा जे येयले, जे गोंयकार हांगा येवंक पावना, जे गोंयकार भायर आसले, जेंच्यांनी प्रेयर केले, आशिर्वाद दिले आनी एक शक्ती दिली. कित्याक पयल्या फावट हांव हंगर स्ट्रायकाक बसला, केन्नाच हंगर स्ट्रायक म्हणटा ती हांवें लायफान करूंक ना. पूण एक तकलेन जेन्ना विचार येयलो की आनीक हेंकां लडपाक लागून आमचे कडेन कांय ना, तेन्ना हंगर स्ट्रायक करची, कितें तरी हेंच्या तकलेन वयतले. खुबशे कमेंट्स, जे स्टेटमेंट्स ह्या भितर येयले. हांव खरें मागता देवा कडेन की जे जे असले स्टेटमेंट केल्ले आसा आनी वायट जे गोंयच्या वायटा खातीर स्टेटमेंट केल्ले आसा तेंच्या तकलेन एक बरी बुद्धी दिवची. आझाद मैदानाच्या ह्या स्वतंत्रतेचो जो लढो आसा
हो दुसरो लढो म्हणूंक शकता आमी. आनी ह्या आझाद मैदाना वयल्यान आमी हे जी हंगर स्ट्रायक सुरवात केल्ली सगळे आमचे हांगा आसा तेंच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान ही हंगर स्ट्रायक हांव आयज काबार करता. गोंयच्या इतिहासान जस्टीस डिमांड करपाक असले फास्ट अँड टू डेथ आदी बी जाल्यात, पूण हे एज्युटेशन वो फास्ट अँड टू डेथ विचित्र भाशेचें आसलें. कांय वर्सां आदीं गोंयकारांक याद करून दिता आदलो मंत्री आनी तेन्नाचो गोंय विधानसभेचो सभापती दयानंद नार्वेकर हाचेर मॉलेस्टेशन स्कॅन्डल हाचो आरोप केल्लो. तेन्ना 20 वर्सांचे पत्रकार प्रशांती तालपणकर हंगर स्ट्रायकाल बसलेले आनी दयानंद नार्वेकर हाका रिजायन करचें पडलें. प्रशांती तालपणकर आतां सांगता 39A हाचे बाबतींत एज्युटेशन जें जालां हां तें गोंयच्या इतिहासान सुप्रीम एज्युटेशन. म्हज्या कोतान अख्ख्या गोंयच्या इतिहासान म्हणजे जो हांव जाणा वा हांवें दोळ्यांनी पळयला तातूंत सगळ्यान व्हडलें आंदोलन वा सुप्रीम आंदोलन तें हें. ताचें कारण म्हणजे इतलीं वर्सां जी एज्युटेशनां जाली. एक एज्युटेशन म्हज्या काळाक जें जालां तें 1989 1989 36 वर्सां पयलीं तेन्ना नार्वेकाराच्या विरोधान ताणें विनयभंग केलो म्हणून मॉलेस्टेशन केलें म्हणून एक आंदोलन जाल्लें. तें आंदोलन ताज्या नंतर याद जाता ती म्हाका गोवा बचाव आंदोलन वा बाकीचीं अशीं बारीक बारीक आंदोलनां, कामगारांची आंदोलनां, जंय कॉम्रेड क्रिस्टोफर फॉन्सेका 21 दीस सुद्दां उपासाचेर बसला. ही आंदोलनां जालीं, पूण ह्या आंदोलना परस ती आंदोलनां कशीं आसलीं, चडशे भाग घेवपी प्रोफेशनल जे पोटतिडकेन आयिल्ल्यान तांकां कळटालें की हें कितें चल्लां गोंयांत तें बरोबर न्ही. त्याच बरोबर विद्यार्थी येताले, तरणाटे खूब येताले, विद्यार्थ्यांच्यो संघटना आसताल्यो, कामगार येताले आनी व्हडा संख्येन ते बोवाळ करताले आनी सारकें म्हणजे आमी जिखतलेच ही भावना आसताली. आतांचो जो संघर्श आसा तातूंत त्यो भावना आसाच, पण ताज्या परस जी एनर्जी आसा ती रॉ एनर्जी आसा. म्हणजे कश्टकरी आनी काम करपी कश्ट करपी दादले आनी बायलो आसा. बायलो हांगा व्हडा संख्येन आसा, जाणट्यो बायलो आसा आनी ती जी उलयता न्ही ती पळयत जाल्यार तुका आंगार कांटो येता. जेन्ना आमी विश्वजीत राणीच्या घरा कडेन वचपाक भायर सरलीं तेन्ना हांवें अशेंच म्हटलें लाठीचार्ज जातलो आं म्हणून. एक बायल जाणटेली लाठीचार्ज जातले तूं भिता, तूं भिता जाल्यार फाटल्यान वच, आमी पळयता, आमी कितेंय करपाक रेडी आसा, आमकां आमचो जागो जाय. आमच्या विरेशाक ताणें मारला आनी आमच्यो देवाच्यो जमनी, आमच्या शेताच्यो जमनी, आमच्या पोटाच्यो जमनी ताणें घेतल्या, आमी तांकां ओगी उबी रावचें ना. ही जी भावना आसा न्ही ती सामकी भितरल्यान आयल्या. ती म्हणजे जशें आमी लॉजिकली हें बरोबर न्ही तें बरोबर न्ही अशें करून जेन्ना रस्त्यार देंवताले ताज्या परस ही जी आसा ही पॅशनेट आसा आनी ही सरकाराक बरीच म्हारग पडटली. म्हणजे सरकार खूब वेगवेगळ्या तरेन धमक्यो दिता, पण हें एज्युटेशन खूबच प्रखर आसा, खर आसा. गोवा टावन आणि कंट्री प्लॅनिंग ऍक्ट हाचे सेक्शन 39A फकत गोंयकारांनी वो कोर्टाच्या आदेशा प्रमाणे स्क्रॅप करूंक जाता. सद्याक तरी सेक्शन 39A हाचे विशीं दिल्ली ती परमिशनां सांत आंद्रे गांवची सस्पेंड केली आसत, पूण ही सेक्शन 39 हाचे पुराय गोंयांत लागू जातात आनी गोंयकारांक हाचो कित्याक विरोध आनी गोंय सरकार हो सेक्शन 39A कित्याक स्क्रॅप करिना आमी विचारलें आर्किटेक्ट आनी प्लॅनर ताहीर नोरोना हाचे लागीं. म्हाका दिसता काय there needs to be some degree of flexibility in planning. गोंयांत थोडे लोक आसा ते कडेन
they may only have one piece of orchard land. Family वाडयता, एक घर पुरो ना म्हणून they may need to build a little more. नाजाल्यार लोक भायर सरून काम करता आणि that becomes a brain drain on Goa. So there are a small group of Goans who are facing hardship and we need some form of flexible planning to serve them. But a flexible planning law needs to have certain safeguards written into it so that it can only serve those who need it the most. Take for example आमचो Munkar Act. That to me is a very good flexible law because Munkar Act allows the Munkar to have an upper limit of area for his house and class 2 occupancy. That means he cannot transfer the land to anyone who is not a blood relative of his. आमी अशे कायदे जाय जाल्यार Goa government, especially the advocates who are now defending 39A in the High Court, तो खूब होशियार आसा. They are very smart. If though their advice was taken, 39A could have easily been written with a lot of safeguards, but it was not. It was written with no safeguards, and all the power was given to Goa Town Planning Board, of which is completely dominated by one industry. I did an analysis of the assets of the current batch of the Goa Vidhan Sabha. Ani, I find that out of 40, 26 have white money interests in real estate, either through them or their adult children. Now, what does that mean? That means that one industry has overwhelming influence in the making of laws in Goa. And if a law like 39A benefits that same industry, म्हाका एक सांग, कित्याक someone will hurt their own pocket? Because of this, I have my doubts that 39A will be scrapped through the assembly. If it gets scrapped, it only gets scrapped by the people because the politicians feel they will lose the next election if they support 39A. Na zalyar by the court because the court finds that there are things in 39A that are unconstitutional. अनेक महत्वाची खबर, गोंयांत इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया हाच्या अधिकाऱ्यांनी गोंयचे स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन हाचे काम काबार केले आणि आता नवे इलेक्ट्रल रोल्स छापल्यात. इलेक्शन हाच्या अधिकाऱ्यांनी सुमार 1,27,000 मतदार हांची नांवां गोंयच्या इलेक्ट्रल रोल्स हातूंतल्यान काडल्यात. वास्को मतदारसंघ हांगा सुमार 11,600 मायज काडल्यात. सुमार 420 पुर्तुगेज पासपोर्ट होल्डर हांची नांवां बी हे इलेक्ट्रल रोल्स हातूंतल्यान काडल्यात. हाचे उपरांत पुराय इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन जाल्या उपरांत आनी इलेक्ट्रल रोल्स छापल्या उपरांत आतां मेरेन गोंयांत 10,50,000 मायज वोटर्स आसात. हातूंत 5,11,000 दादले आनी 5,40,000 मायज बायल्यो आसात. आदलो इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सर्व्हिस हाचो अधिकारी आनी काँग्रेस पक्षाचो लिडर एल्विस गोम्स सांगता. स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन SIR ऑफ इलेक्टोरल रोल्स म्हणजे आता वोटिंग लिस्ट जे आसा ते 4 नोव्हेंबर 25 हांगा जो प्रोसेस स्टार्ट जाल्लो तो आता 21 फेब्रुवारी 2026 सोंपलो आनीक फायनल रोल भायर सरलो. सोंपलो म्हणल्यार मातशें अपील आसा, दॅट इज बिसायड्स द पॉयंट. पूण हितूंतल्यान आतां फायनली झरोन मरोन म्हणटा ते भशेन लोकांनी त्रासूय सोंसले. बट येट डिस्पायट ऑल दीस 1,40,000 वोटर राउंड करून सांगता हे आता ह्या वोटर लिस्टान ना. दे वर एक्झिस्टिंग बिफोर द कमेन्समेंट ऑफ द प्रोसेस. आता ते ना. आता 1,00,000 ऑलमोस्ट एका कॅटेगरीन आसा, ती खंयची एबसेंट, शिफ्टेड, डेड ऑर डुप्लिकेट नाव ह्या कॅटेगरीन ना. सो हांकां एन्युमरेशन फॉर्मूच मेळोंक ना आनी सो तो भरपाचोय प्रश्न येवंक ना आनी देरफोर ते भायर पडले पयलींच. ड्राफ्ट रोलान सुद्दां नासले. आनीक दुसरे सायडीन आता जे ड्राफ्ट रोलान नाव येवन लिंकेज जायना म्हणटा ते विथ 2002 रोल, तेंची नांवां तांकां नोटीस गेली आनी ताणें व्हेरीफाय करपाचो प्रयत्न केलो पूण ते सक्सेस जावंक ना म्हणून हे 40,000 हे दुसरे कॅटेगरीन पडले.
आतां उपाय कितें? फर्स्ट कॅटेगरी आहा तांकां ताणें उपाय दवरिल्लो जानेवारी पर्यंत कितें तरी मोदें तांकां एक अपील करपाक, बट दीस वॉज अंडर क्वायट. सो बरेचशे लोक ASDD कॅटेगरींतले तांकां खबर सुद्दां आसची ना. आमी जाता तितलो प्रयत्न केल्लो. आनी दुसरे कॅटेगरीन जे आसा तांकां आतां अपील पिरियड दिल्लो आसा बिफोर द कलेक्टर, की ताणें ते फॉर्म भरपाचें आनी अपील फायल करपाचें. प्रॅक्टिकली अशें आयकूंक येता की BLOक इन्स्ट्रक्शन दिल्या की डोंट टेल देम टू फायल अपील. तुमी तांकां न्यू वोटर म्हणून हाडा थ्रू फॉर्म 6, ऑनलायन फॉर्म 6. ओके, फॉर्म 6 भरून तूं यू कॅन बी अ वोटर अगेन, तुजे जर क्रेडेन्शियल्स आसत. पण एक जातलें, तुजो जो इतिहास आसा एज अ वोटर फॉर सच अ प्रिटी लॉंग टायम तो इरेज जातलो. सो जाता तितल्या लोकांनी अपील फायल करपाची गरज आसा आनी कशे भशेन आपलें नांव ह्या वोटर लिस्टान सिक्युअर करपाची गरज आसा. कोण जाणा फुडाराक कितें जातलें तें. हो जो सरकार आतां आसा तें सरकार तुजें तें वोटींग ना रायट ना म्हणून तुका कार्ड ना म्हणून दे कॅन डू अवे विथ सो मेनी ऑफ युअर स्किम्स, नाल्यार कितें तरी ते हाडूंक शकता. यू नेवर नो. सो ताका लागून इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट टू बी अ वोटर इन द इलेक्टोरल रोल. गोंयच्या इतिहासांत पयलेच फावट गोवा दूरदर्शन हाणें कोंकणींतल्यान एक फॅमिली ड्रामा वो 12 एपिसोड हाचे सिरियल गेल्ल्या सुमारांत सुरू केलें. हाचें नांव जावन आसा द फॅमिली वुमन. गोवा दूरदर्शन हाचो डिरेक्टर साबियो नोरोय आमकां आनी म्हायती दिता हाचे बाबतींत. हा माझ्या बापायचे सगळे आयते मेळाते. तूं एक काम कर, सांजचो यो आनी FIR कर, मागीर हांव पळयता कितें करपाचें. टिफीन उगडटकच सगळे फ्रेंड्स आपल्या करता बाबा, खावपाकूच ती जाय. पयशे गेले जाल्यार हांव सोड, म्हाजी बायल तुका आदोळचे पासून मुजरायतली. हय मरे, आणि तो कासव खंय रे? काल हांवें पळयल्लो तो. ना फाल्यां करता. अरे फाल्यां भाऊ आज काल्या वचपा जाय. कितें जाला? कोण बॉल मारता? कितें जाला? बरी तारवटी मिरसांग. हो संदेश हांव तुमकां सगल्यांक धाडटा सांगून की आमी एक फॅमिली ड्रामा सिरीज सुरू करतात DD गोवाचेर. तुमकां याद आसतली आमच्या भुरगेपणान आमी टीव्हीचेर जायते फॅमिली सिरीज पळयताले, हिंदीन जावं इंग्लिशीन जावं. आनी हांव सदांच चिंतालो एक दूरदर्शनाचेर एक बरो कोंकणीन एक फॅमिली सिरीज घडोवन हाडटलोच म्हूण. आनी हेका लागून हांवें आमचो वर्धन आनी रुचा बाय तांकां कॉन्टेक्ट केलो आनी तांचे कडेन उलोवन बरें प्लॅनिंग केलें. ते जावन आहा व्हेरी पॉप्युलर सोशल मिडियाचेर एज अ हजबंड वायफ कपल आनी तेंची दोग भुरगीं पासून एक्टींग करतात. सो ही सिरीज जावन आहा ऑफ 12 एपिसोड्स. पूण द गूड थिंग इज दॅट टीव्हीचेरूय न्हू पूण ऑल्सो ऑन वेव्स OTT प्लॅटफॉर्म, आमचे प्रसार भारतीचो प्लॅटफॉर्म जो आहा थिंगाय पळोवपाक मेळटलें. आनी आमचो DD गोवा ऑफिशियल YouTube चॅनल जो आहा तेजेर तुमकां जाय जाल्यार तुमी हुंयी आसूं, भारतान आसूं काय एनीवेअर अब्रॉड, तुमच्यान सिरीज पळोवपाक मेळटलो तुमकां. इट इज अबावट आमचो डेली लायफ. सगल्यांक आमकां कसले एक्सपिरियन्स जाता, जावं घरा, जावं भुरग्यां कडेन, जावं बाजारान, जावं रस्त्यार, यू नो. सो एंड द लोकेशन इज व्हेरी नायस. एक बरें शांत लोकेशन समवेअर इन हिंटरलँड गोवा. तुमी पळयता तेन्ना तुमकां गमतलें. सो पळोवपाक रावात द फॅमिली वुमन फॅमिली TV सिरीज ऑन DD गोवा ऑन वेव्स OTT, YouTube DD गोवा ऑफिशियल चॅनल आनी टाटा स्काय चॅनल नंबर 1995. परत फ्रँकी बाबाक देव बरें करूं. देव बरें करूं तुका बाब साबियो नोरोनाक, तुवें आमकां तुजो मोलादीक वेळ दिलो म्हूण ही म्हायती दिवपाक. तर ह्यो जावन आसल्यो आमच्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून. मेळया दुसऱ्या सोमानात. ते मेरेन मोगा संदी.